म्हणून आजच्या प्रेस कॉन्फरन्सात तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत करता. म्हजे बरोबर आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर मिस्टर तनयू मोन्सेरात, सेक्रेटरी रेव्हेन्यू मिस्टर संदीप जॅकीस आसा. आमी आयच्या कॅबिनेटाचें डिसिजन प्रपोजल फॉर क्रिएशन ऑफ 28 पोस्ट इन द डिपार्टमेंट फॉर द एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ द डिजाबिलिटी हे आयच्या कॅबिनेटान सँक्शन जाले 28 पोस्ट. सेकंड इज एन प्रपोजल फॉर फिलिंग ऑफ 2 पोस्ट ऑफ द असिस्टंट प्रोफेसर इन डिपार्टमेंट ऑफ Neurology in Goa Medical College on contract basis. Third one, fixation of the rate for calculating the occupancy price to paid for the regularization under section 38 of the Goa Land Revenue Code 1968. हाच्या अंतर्गत आम्ही लँड रेट्स जे आसा म्हजें घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत ताच्या खातीर फायनलायज केल्ले आसा. रेट सांगता हांव फिक्स केल्या आता आज नोटिफाय जातले सांगपाक कितें हरकत आसा तुमकां. एडिजन प्री 1972 जे आहा हाज्या खातीर 25 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर आसतलो एज एप्लिकेबल. जेची लँड 200 आहा 300 आहा 400 आहा तेका सर्टिफिकेट. दीस इज फॉर सनत क्लास 1 सनत दितले डायरेक्टली जेचें घर गव्हर्मेंट लँडान आसा 1972च्या पयलीं. अपार्ट फ्रॉम दीस लँड तुमकां आनी काय करचें तो विशय मागीरचो, तेजेर आत्तां आमी डिस्कस करिना. तुका हांगासर सांगता आसतना होच विशय सांगता फक्त. Between 1973 to 1986, 50% of the minimum land rate means 50% of the circle rate. For example, circle rate जर त्या विलेजीन 200 रुपया आसलो जाल्यार ताका 100 रुपया पे करचे पडटले. थर्ड वन इज इन 1987 to 2000, 75% ऑफ द मिनिमम लँड रेट. म्हणजे एखाद्या विलेजीत जर सांग्या वयल्या 100 रुपया सर्कल रेट जर आसत जाल्यार ताका 75 रुपया पे करचे पडटले. त्या टायम नोटिफायड इन 2014. सर्कल रेट सगळे लास्ट नोटिफायड 2014 केल्ले आहा. द रेट वील नॉट गो बिलो 50 रुपीज. आनी खंयच्याय विलेजीन 60 रुपया सुद्दां आसा तशें म्हणून बिलो 50च्या सकयल गेल्लो ना. फोर्थ वन इज एन फ्रॉम 2001 to 2014 मिनिमम लँड रेट जो आसा तो एप्लिकेबल जातलो. म्हणजे खंयसरूच 2001 सालापासून 2014 साला पर्यंत जर कोणी चुकून गव्हर्मेंट लँडान घर बांदला जाल्यार जो सर्कल रेट आसा तोच सर्कल रेट ताका फारीक करचो पडटलो, कमी न्ही. दीस इज रिगार्डींग टू द गव्हर्मेंट लँड ऑन एनक्रोच्ड प्रॉपर्टी. एक्झॅक्टली रायट. 2014च्या पयलीं 15 वर्सांची रेजिडन्स सर्टिफिकेट आसपाक जाय. तो तूं रोकाच्या अंडर यो तें नांव उलयतलो तेन्ना सांगपाचें तुका. तें ताका घर जर तो आमी त्या ती म्हटलं तुका 1972च्या पयलींचें घर जर आसत जाल्यार ताका कसलेच पयशे भरचे पडचे ना. म्हणजे तो निव्वळ आमी म्हणटा आमचो मूळ गोंयकार ताका फक्त 1000 रुपया भरून ताका सनद सर्टिफिकेट मेळटली. 1000 रुपया पंचायतीक भरून तेजें घर कायदेशीर जाल्ल्याची ताका सर्टिफिकेट मेळटली. तें हांव तुका मागीर म्हाज्या भाशेन उलयतना सांगता परत. ओके. म्हणजे मागीर कोण विरोध करता तांकां करूं न्ही. फिक्सेशन ऑफ द रेट फॉर कॅल्क्युलेटींग द कॉम्पेन्सेशन टू बी पेड टू द कोमुनिदाद फॉर रेग्युलरायझेशन ऑफ एनक्रोच्ड अंडर आर्टिकल 372B ऑफ द लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा नंबर 2070 डेटेड 15/4/1971. हाजे रेट सांगता आसतना जो प्रायर टू 1972 आसा कोमुनिदादीच्या प्रॉपर्टीन एनक्रोच करून घर बांदला जाल्यार ताका 25 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर प्लस 20% पेनल्टी. म्हणजे आमी कोमुनिदादीक 25 रुपया दिवनूय बी 20 रुपयाची पेनल्टी दिता. 20% कोमुनिदाद 20% ऑफ दॅट अमावंट टोटल अमावंट. म्हणजे जागो जर 300 स्क्वेअर मिटर मॅक्झिमम दिलो जाल्यार तेजे 25 त्रिक 75 म्हणजे 300 into 25 प्लस 20% ऑफ दॅट 7500 रुपया प्लस 20% जालें तेजें. कोमुनिदादीक मॅक्झिमम 300च तेज्या वयर ना. 300 किंवा घर आनी घरा भोंवतीलो 1 मिटर 2 मिटर सॉरी घर आनी घरा भोंवतीलो 2. गव्हर्मेंटाक मॅक्झिमम 400 आनी ना जाल्यार जेच्या पोदेशनान आहा तो घर आनी घरा भोंवतीलो 2 मिटर. हांगासर फक्त 20% ऑफ द पेनल्टी ऑफ दॅट व्हॅल्यू. सेकंड 1976 50% of the circle rate plus 20% is the penalty.
म्हणजे 400 रुपया जर रेट असलो जाल्यार ताका 200 रुपया पर स्क्वेअर मिटर पडलो प्लस 40 रुपया एक्स्ट्रा पडले म्हणजे 240 रुपया पर स्क्वेअर मिटर पडलो. थर्ड वन 1987 to 2000 75% ऑफ द सर्कल रेट प्लस 20% पेनल्टी. आणि अगेन नाव इन 2001 to 2014 ताका 100% सर्कल रेट पे करपाक जाय प्लस 20% पेनल्टी. म्हणजे कोमुदातीचो दोन गजाली आमी करता. एक तेंचो कन्सेंट मागला, दुसरो तांकां सर्कल रेट फारीक करता जो तांकां एक्चुअली मेळटालो प्लस 20% पेनल्टी दिता. आनी हरशीं तांच्या कायद्या प्रमाणे तांकां 20 वर्सांचो फोरो भरून तांकां जो हे मेळटालो जागो मेळटालो. द सेम वी आर डुईंग हियर. जे एडवान्स पयशे भरप म्हणजे 20%चो 20 वर्सांचो फोरो भरल्या पेक्षा चड पयशे जाता. ते आमी खंयसरूच कोमुदातीचो जागो एनक्रोच केल्ल्यांची फाट थोपटी ना. तांकां वयल्यान पेनल्टी दिवन तेंचे पयशे भरपाक लायता, तांचो कन्सेंट घेवपाक लायता. आमी म्हटलां जर आनी ही एनक्रोचमेंट जी आहा पळय न्हू ही तेन्ना केन्ना तरी सरकाराच्या वेळार जाल्ली जमनी तेंच्यो तेंच्यांनी एनक्रोच करूंक दिवंक जायना आसल्यो. तेंच्यांनी दिल्या ते आज लोकांची घरां मोडूंक दिवची अशें आमी म्हणना. क्रायटेरिया फुलफील 14-15 वर्सांची रेजिडंस सर्टिफिकेट कंपल्सरी आसपाक जाय. 2014च्या पयलीं तेणी घर बांदलेलें आसपाक जाय. ते आमी कोर्टा कडेन आमचे ऑलरेडी कोर्टाची केसी सगळे एप्लाय करूंक शकता. इट इज सब्जेक्टेड टू द बाकीचो मागीर आमी कोर्टांतले मेन केसीक आमी पार्टी आहा सो दॅट वी आर वर्किंग ऑन इट. हां, दुसरे पयशे जे आसा पळय न्ही हे डायरेक्टली 100% एमावंट वील गो टू द कोमुनिदाद. 100% एमावंट जी आमी घेता ती सगळी कोमुनिदादी वयता आनी ती तेन्नाच वयतली डायरेक्टली इंडिविज्युअली तेंच्या अकावंटाचेर जमा जातली. ओके. आयटम नंबर 5 एप्रुवल टू द हँडओवर ऑफ कंप्लीट पॉझेशन ओनरशीप ऑफ द टेनामेंट्स अलॉटेड टू द डिस्प्लेस्ड पर्सन of the 4-lane NH17B landslide and fire victims at Sada and Katem Baina in Marmagoa Taluka, at Chimbal in Tiswadi Taluka, along with the undivided portion of the land to allotee. 3 जाग्याचेर हे टेनामेंट सरकारान 1990, 91 आनी 2000 सालांत दिल्ले. अशे जवळपास 400 लोक आसा. अजुनूय बी ते तेंच्या टांगती तलवार तशीच आसली. ते आमी क्लियर करपाचें थारायलां. हे टेनामेंट्स डायरेक्टली फक्त 1000 रुपया भरून आमी डायरेक्टली ओनरशिपा सहीत तांकां दिता. म्हणजे म्हज्या घरांतलो हो एक मुद्दो आसा. 1000 रुपया पर हावस तांकां ओनरशीप सहीत दिता आमी. कारण तेंचे ऑलरेडी टेनामेंट थंय आसा, डेलिमिटेड कंडिशनान आसा. ना, हे 1000 रुपया पर फ्लॅट सरळ. 400 केसीस आहा मिनिमम. आयच्या मिटिंगेचे कॅबिनेटाच्या मिटिंगेचे हेच डिसिजन आशिल्लें. नेक्स्ट मानादीक होम मिनिस्टर अमित शहाजी हे गोंयांत येता 4 तारखे दीस. तांचो कार्यक्रम आमी म्हजें घर हाजो खास करून इनॉग्रेशनचो कार्यक्रम आसतलो. ते टेंटेटिवली गोंयांत 4:30 म्हटल्यार पावता. आमी पुराय गोंयभरच्या लोकांक सगळ्या जाणांक जे जे बेनिफिशरीज आसा म्हज्या घर ह्या योजने सकयल हांव वाचता त्या सगळ्या जाणांनी फॉर्म कलेक्ट करपाक सुद्दां त्या कार्यक्रमाक येवचें. फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिसाचेर तांकां फॉर्म हे थंयसर आमी दितले. सगळ्यांची येवपाची सोय ही सरकारान केल्या. त्या खातीर सगळ्या ग्रामपंचायतींतल्यान एप्रॉक्सिमेटली 2 वरांचेर बस सुट्टली. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 4 वरांचेर वेन्यूचेर पावचे. लोकांच्या च्या सहीत जेवणाची वेवस्था सरकारान थंयसर केल्ली आसा. म्हणून फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिसाचेर सगळ्या जाणांनी फॉर्म कलेक्ट करपा खातीर हांगासर येवचें. वर्च्युअली इनॉग्रेशन ऑफ द वेरियस प्रोजेक्ट दवरल्या. 7 प्रोजेक्ट जे NBCC करता. जुंता हावस आसतलो, गव्हर्मेंट गॅरेज आसतलो, प्रशासन स्तंभ आसतलो, सर्कीट हावस आसतले. हे पुराय 7 प्रोजेक्टांचो फावंडेशन स्टोन आमी होम मिनिस्टराच्या हस्ते लायता. 4 टुरिझम डिपार्टमेंटाचे प्रोजेक्ट युनिटी मॉल, टावन स्क्वेअर, छत्रपती शिवाजी महाराज फोर्ट अँड अपग्रेडेशन ऑफ द हार्बरलेम वॉटरफॉल हाजो फावंडेशन स्टोन अमित शाहजीच्या हस्ते लागतलो. 2 प्रोजेक्ट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची हावज आसा बिचोले आनी म्हापसा तांच्यो लायता. 3 प्रोजेक्ट गोवा मेडिकल कॉलेजचे वीच इज एन फावंडेशन स्टोन लायता. आनी 2 प्रोजेक्ट PWDचे वीच इज एन पुलीस हावजींग
हाजो आमी फावंडेशन स्टोन लायता. पर्वरी एक आनी दुसरो आल्तीन आहा. वर्च्युअली इनॉग्रेशन ऑफ द डिफरंट प्रोजेक्ट. एक प्रोजेक्ट गोवा डेंटल कॉलेज हाजें वर्च्युअली इनॉग्रेशन आसा. वन प्रोजेक्ट ऑफ द स्मार्ट सिटी DB ग्राउंड एट पणजी ताजें वर्च्युअली इनॉग्रेशन जातलें. आनी वर्च्युअली इनॉग्रेशन ऑफ द विटनेस रूम ऑफ नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा इज सेकेंड इन द कंट्री. आतां पर्यंत विटनेस रूम हे म्हणजे गोंयान आमी दुसरे आसा पुराय देशांत करपी. विटनेस रूम अजून कोणी तशा पद्दतीत कलेक्टरांनी करूंक नाशिल्ले. ओके. वर्च्युअली फ्लॅगिंग ऑफ द 4 व्हॅन ऑफ द फॉरेन्सीक सायन्स. ओके. ताज्या उपरांत स्वयंपूर्ण गोवा आनी एक MOU सायनींग आसा. स्वयंपूर्ण गोंयक 5 वर्सां पुराय जाता. ताज्या निमित्तान स्वयंपूर्ण बूक हो इनॉग्रेट करतले. 5 वर्सां कंप्लीट जाता म्हणून. मागीर सायनींग ऑफ द MOU वीथ द GHRTC एंड मेधावी स्कील युनिवर्सिटी. आमच्या ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान जितको स्टाफ आसा ताका स्किलींग अपग्रेड करपा खातीर आमी मेधावी युनिवर्सिटी हाजे कडेन टायप केला. त्या सगळ्या भुरग्यांक फ्री ऑफ कॉस्ट आमी तांकां स्किलींग एड्युकेशन दिता. मेधावी युनिवर्सिटी इज अ डेल्ली बेस्ड युनिवर्सिटी एप्रूव्ड बाय द BHO. म्हणजे हे आमचे बाय दॅट ग्रॅज्युएशन कमिशन तांच्या खातीर एप्रूव्ड आसा. अपग्रेडेशन म्हणजे कोण 8वी आहा ताका 10वी मेळटली सर्टिफिकेट, 10वी आहा ताका 12वी मेळटली, 12वी आहा ताका ग्रॅज्युएट मेळटली. कोण ITI आहा ताका ताज्या फुडली ऑनलायन एग्जाम्स सगळ्यांक. तांकां तेंच्यो 3 म्हयने 6 म्हयने 1 वर्स अशे डिफरंट टेन्युअर्स आसात. आनी हांकां सगळ्या जाणांक फ्री ऑफ कॉस्ट सरकार शिकयतले. कारण दे आर वर्कींग वीथ अस इन अ ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन म्हणून. इन फ्युचर तांकां बेटर प्रॉस्पेक्ट्स मेळचे म्हणून तेंचें क्वॉलिफिकेशन अपग्रेडेशन करपाचें काम आमच्या सरकारान घेतलें. तेंच्यो फीज सगळ्यो आमी बेर करता त्या खातीर. तेंच्यांनी फक्त ऑनलायन शिकपाचें आनी परीक्षा दिवपाची. सेकेंड इज एन सायनींग ऑफ द MOU बिटवीन द GPARD एंड कॅपेसिटी बिल्डिंग कमिशन अंडर द कर्मयोगी भारत. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचें कॅपेसिटी बिल्डिंग मिशन आसा. हाज्या अंतर्गत कर्मयोगी भारत हाच्या अंतर्गत आमी MOU सायन करता. गोंय हें पयलें राज्य आसा तेंच्यांनी आपले 100% एम्प्लॉईज दे आर अंडर कर्मयोगी मिशन हाच्या अंतर्गत सगळ्या जाणांक ऑनलायन डिफरंट कोर्सीस करपा खातीर ऑन बोर्ड घेतले. रोजगार मेळाव्याची आमी जवळपास 230 लेटर्स फर्स्ट स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचो पयली लेटर्स ती आमी तांच्या हस्ते टोकन लेटर्स दिता. ताज्या उपरांत फेलिसिटेशन्स ऑफ द फॉलोइंग ऑफिसर्स कम पर्सन इन द हँड ऑफ द हॉनरेबल होम मिनिस्टर. फेलिसिटेशन ऑफ द स्वयंपूर्ण मित्राज. 5 स्वयंपूर्ण मित्रांचें आमी फेलिसिटेशन करता की जेंच्यांनी कंटिन्युअसली 5 वर्सां खूब बरें काम केलां तांचें. फेलिसिटेशन ऑफ द पंचायत आनी म्युन्सिपालिटीज अशा 2-2, 4 आनी 1 म्युन्सिपालिटी मेळून 5 जाणांचें जेंच्यांनी खरेंच स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मिशनांत बरें काम केलां त्या पंचायतीचें आनी म्युन्सिपालिटीचें आमी फेलिसिटेशन करता. फेलिसिटेशन ऑफ द नॅशनलायज्ड बँक्स फॉर द बेस्ट परफॉर्मन्स इन द प्रधानमंत्री जनजीवन योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बिमा योजना आनी अटल पेन्शन योजना. गोंयकारां खातीर सगळ्यांत चड बेनिफीट दिवपी ज्यो बँको आसा तांचें फेलिसिटेशन होम मिनिस्टराच्या हस्ते जातलें. 72च्या पयलींच्या घरांतलो आसूनी ह्या सगळ्या जाणांक म्हणजे तेजें घर ताज्या नांवार जावपाचो आमी जशें म्हणटा घराची दारां उगडी जातली तशी ह्या स्किमीची दारां उगडी जातली. मूळ गोंयकाराक ताजें घर हें ताका मेळटलें हेजी आमी आस्त बाळगिता. 6 म्हयने पर्यंत फुडले एप्लाय करपा खातीर आमी फॉर्म्स पयलीं म्हणटा तशें सगळ्यांक डिस्ट्रिब्यूट करतले. 6 म्हयन्या भितर तेंच्यांनी एप्लाय करपाक जाय. ताज्या फुडल्या 1 वर्सा पर्यंत हेजो स्क्रुटनी प्रोसेस लोकांक खंयसरूच कटकटी न करता डॉक्युमेंट सुद्दां कितें जाय तेजेर फॉर्माचेर सुटसुटीत घालतले. तितकेच डॉक्युमेंट लावन तेंच्यांनी एप्लाय करपाचें. फॉर्म घेता आसतनाच ताजो फॉर्म ओके आसा काय ना हो पळोवनूच घेतले. म्हणजे तेणी आनीक फावटी मारपाच्यो ना. तेणी वांगडाच आपलो 1000 रुपया भरपाचे जाग्यार 1000 रुपया भरपाचो. कोणी कॅल्कुलेट करून 300 रुपया भरपाचे जाल्यार म्हणजे 3000, 7000, 5 कितें तें भरून ताका क्लास 1 सर्टिफिकेटी डायरेक्ट वेगवेगळे प्रोग्राम करून प्रत्येक कडेन दिवपाचें अशें आमी थारायलां. जेणे करून सामान्य मनीस त्याचो आमी हॅपिनेस इंडेक्स गोंयांतलो वाडपाक जाय
हाज्या खातीर म्हजें सरकार काम करता. म्हाका खात्री आसा की पयले फावटी अशा पद्दतीन आपल्या रावत्या घराचे डॉक्युमेंट्स जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना मनीस समाधानी जातलो. ताचा हॅपिनेस इंडेक्स हो नक्कीच वाडटलो हाची म्हाका खात्री आसा. ही फॉर्मां आमी एकदां लॉन्च जाली काय मागीर ते दितले. ही फॉर्मां दिवपाक ताका नोडल ऑफिसर वेगवेगळ्या फॉर्मा खातीर वेगवेगळे नोडल ऑफिसर्स आसतले. थोडी आमकां पंचायतीनूच दिवपाक जाय, पंचायतींतल्यान सर्टिफिकेट मेळटलें. मागीर रुखाचे ऑलरेडी आमचो डिसायडेड आसा, डेप्युटी कलेक्टर आसा. आमची म्हणजे सनद इशू करतलो आमचो डेप्युटी कलेक्टर. तेज्याच बरोबर आमी स्पेशल ऑफिसर्स नॉमिनेट करतले तालुका वायज.